what is the MTS? More than 30. You get more than Yes. what do you study to So, make this? Some are even studying further. Masters of Psychology. Masters in counseling, psychology, clinical psychology, or social workers. We are working like that, and like this is a BA. and MA or MSc. You are MA. Yes, MA, and plus like many people have done postgraduate diploma in guidance and counseling as well. Plus the schools that are given to Achha, who's the leader? You? Huh? I'm not the leader. No, She's our senior counselor. You want this village in the house? No? Yes. So, So on behalf of all 140 counselors. number 149. what's your name? And supervisor 140. 140 counselors and supervisors. supervisors get around 30 आमदाराक खबर ना खबर आसा म्हणून तुका पयर स्टेटमेंट दिलो मरे की तो प्रोजेक्ट जे दवंड्यार वेकंट स्पॉट्स आहात वेकंट प्लॉट्स आहात थंय NDA म्हणून नोटिफाय करचें नॉन डेव्हलपमेंटल एरिया म्हणून अंडर 39A आनी हे बाब दिगंबर कामतीन आनी दामू नायकान दोगांनी वचून विश्वजिताक सांगचें म्हाका विश्वजीत मेळना आनी म्हजे कडेन विश्वजिताचे संबंद ना तांचे बरें आहा ते तांचे पक्षान आहा आनी ते सामके पुजा बिजा करपाक बरोबर वतात पयर आषाढी एकादशीक दामू नायक हांगा साखळे ते खंय ते साखळे म्हणटे साखळे पुजा करता ती दिश्टी पडटा सो पुजा करतना हें सांगचें लोकांचे खातीर ती नॉन डेव्हलपमेंट एरिया म्हणून 39A अंडर डिक्लेअर करची हो इशू हांवें PDAन पयर दिगंबर कामत आसतना रेज केला थंय मिनीट करपाक लायला हें म्हजें सजेशन म्हूण घालचें PDAंतल्यान तें चीफ टावन प्लॅनराक आनी टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग बोर्डाक हें सजेशन म्हणून वचचें म्हणून हें दिगंबराक याद ना जाली आपल्याक खबर ना म्हणटा कितें खबर ना म्हणटा तो आसतनाच केल्लें हांवें आनी आतां जर तांकां विसर बी पडटा जाल्यार एक लेटर करून विश्वजीत राणेक दिता आनी तें लेटर तुमकां आतां हँड ओवर करता आतांच दिता की बाबा दवंड्यार आसा त्यो एरिया वेकंट प्लॉट्स जे आहात ते सगळे नॉन डेव्हलपमेंट एरिया म्हणून करच्यो पत्रे काडपाचे बी ल्हान जाली वस्त हांव म्हणटा कितें नॉन डेव्हलपमेंट एरिया आसा तशें ग्रीन दवरुया लेट्स प्रिजर्व दवंडे फॉर पॉस्टेरिटी हां सो क्लियर न्ही हांव म्हजें लेटर दिता ताणें ताचे कडेन करून हाडचें करून हाडपाचें काम तरी ताजें तो मंत्री आहा दुसरो प्रदेशाध्यक्ष आहा आनी हे तांचेच तट्टू हे जे वतात पळय मोर्चा घेवन ते कोणाचे मनीस ते आमचे मनीस ते कोण नागरीक ते तांचेच BJPचेच ते जॉयंट वेंचर मरे ते आतां इलेक्शन लागीं आयना जॉयंट वेंचर तयार जाता एक मागीर तांकां खंयचे पार्टीचो सिंबल हाडून दितलो तो ते दितात तशें आनी गोंयचे जनतेक आनी फातोर्डेचे जनतेकूय खबर आहा म्हजो जर इनवॉल्वमेंट आहा त्या प्रोजेक्टान खंयचोय जाल्यार हांव हें लेटर दिना आनी म्हजो इनवॉल्वमेंट आसाच फायनान्शियल इनवॉल्वमेंट जर आसा जाल्यार हेंच लेटर वापरून तो प्रोजेक्ट बंद उडया मरे हांवूय न्हिदलो सोमतोच BJPक काय म्हाका मोग ना कित्याक करचें ते तुमकां येवन बी मेळ्ळा बी ते मेळना म्हाका तशेंच ते फक्त करता तें कित्याक आतां पावस आयला पावस येतकर मागीर आतां जशें अळमी येतात तशीं 5 वर्सां जाल्लीं आहा इलेक्शन जावपाचें आनी इलेक्शनाक तांची तयारी आहा मतां फोडपाची तयारी आनी कांय ना पूण ऑन द मेरीट ऑफ द इशू आय एम नॉट अगेन्स्ट देम आय एम वीथ देम ते जे कितें म्हणटात की आमकां कांयच नाका तांकां नाका जाल्यार म्हाकाय नाका हांव ताजेर मेरिटान तांकां ओपोज करना ते म्हजे मनान येना ते गाळी मारतात ते म्हणटात एवॉर्ड घेवपाक गेला यूज टू न्यू उलयतात ताजेर म्हजो मतभेद तांचेर आसाच पूण ते क्लियरली दिश्टी पडटा की तातूंत राजकारण आहा आनी म्हाका राजकारण करपाचें ना हांव तांचे मेरिटाचेरूच सरकारा कडेन बरयतां सरकाराचेच PDAन हांवें रेज केल्लो आहा आनी हाजे पयलीं तुमकां सांगिल्लें आहा पब्लिकली की दामू नायकान ती NDA करची म्हणून.
बिझनेस वेगवेगळे हाडटा म्हणल्यार म्हणजे इन्वेस्टमेंट येतलो IPP अंडर 3,000 सुमार नोकरी दितली म्हणटा गव्हर्मेंट. एक एप्रुवल जाला ह्युजीस म्हणटा तेजी जाचें एक्सप्लोजन जाल्लें वेर्ना आनी बेतलान थंय IPPचें एप्रुवल मेळिल्लें आहा. हांवें लेटर केलां मुखेलमंत्र्याक की तें कॅन्सल करचें म्हणून. IPP म्हणटा कितें इज टू क्रिएट इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड इज टू क्रिएट इन्वेस्टमेंट फॉर एम्प्लॉयमेंट. गोंयांत हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट आसा देशांत कंपेर केलें जाल्यार सगळ्या राज्यां मदीं. आतां एम्प्लॉयमेंट कसली दिता तुमी जंय एक्सप्लोजन जाता आनी मनीस मरतात. असल्या मनशाक IPPचें एप्रुवल कित्याक दिवप आनी बेतलान कित्याक दिवप तें. बेतलान आनी कितल्यो बऱ्यो वस्तू आहा मरे करपाक. इतलें नेचर आहा बरो दर्यो आहा. थंय असली इन्वेस्टमेंट कित्याक क्रिएट करूंक जाय जें आमच्या राज्या खातीर घातक आमच्या लोकां खातीर घातक. जंय एक्सप्लोजन जाता रिकॉर्ड आहा की वेर्नाय एक्सप्लोजन जालां बेतलानूय एक्सप्लोजन जालां. तो IPPन एप्रुवल कित्याक दिवप तांकां. हांवें ताजेर आनी आमच्या पक्षान ताजेर ऑब्जेक्शन घालां आनी मुखेलमंत्र्याक लेटर बरयलां. लेटरूय दिता तुमकां.